Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Bank of India ही केंद्र सरकाराची बँक. थंय नेमणुके खातीर खासा सेंट्रल एग्जाम पास करची पडटा. राजस्थानच्या विकास कुमार मीणा ह्या अर्जदारान 7 फेब्रुवारीक ही एग्जाम पास केली. परिक्षे वेळार सगळ्या अर्जदारां वांगडा मीणाच्या दोळ्यांची आयरीश सॅम्पलां घेतली. विकासाची गोंयच्या पाट्यावेल्या ब्रांचीत क्लार्क म्हूण नेमणूक जाली. मात नेमा प्रमाण ताका नेमणुके पयलीं लँग्वेज प्रोफिशियन्सी टेस्ट दिवची पडली. गोंयांत ती कोंकणी, तो फेल जालो. सेंट्रलाची कठीण परिक्षा पास जालो, मात भाशेच्या परिक्षेत फेल म्हूण मॅनेजरान ताका 3 म्हयने कोंकणी शिकपाक संद दिली. 3 म्हयन्या उपरांत 6 सप्टेंबराक मीणान परिक्षा दिली. परिक्षा पास जालो म्हूण एच आर मॅनेजरान ताका लाडूय बरयले. दुसऱ्या दिसा 7 सप्टेंबराक एक मनीस बँकेत जॉयनींग लेटर घेवन आयलो. ताणें मॅनेजराचें कॅबीन विचारलें. कॅबिना कडेन वचून मॅनेजराकूच सांगलें, आपूण विकास कुमार मीणा मॅनेजराक मेळपाक जाय, क्लार्काच्या पोस्टार जॉयन जावपाक आयला. मॅनेजर आनी स्टाफ शॉकाद. आदले दीस परिक्षा पास जाली म्हूण बरयल्लो लाडू कोणाच्या तोंडान गेलो? हो मनीस कोण आनी मेन एग्जाम पास जाला तो कोण? स्टाफान ताका बँकेत बसयलो. सीसीटीव्ही फुटेज तपासली. लँग्वेज परिक्षा दिवपी आनी जॉयनिंगेक आयिल्लो मनीस वेगळो म्हूण स्पश्ट जाताच तांणी पुलिसांक कळयलें. मेन एग्जामीक बशिल्ल्या अर्जदारांच्या आनी आरोपीच्या दोळ्याचे आयरीश सॅम्पल जुळना. फ्रॉडाची खोलायेन चवकशी चल्ल्या. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.